आनी तो उलयता ना रे जालो सांग मुद्द्याक उलोवनी कितें उलटा आदरणीय आमचे LOP आणि एक महत्वाच्या मुद्द्याचेर आमचे लक्ष केंद्रित केल्ले आसा. रेझोल्युशन समजोवपाक मातशें सुरवातेक खूब कठीण गेलें कारण तातूंत भितर गोवा फावंडेशन आयलें, एनिमल हजबंड्री आयलें, आमचे TCP आयले, इन्वायरमेंट आयले, मायनिंग आयले आणि खुबशे आमचे एक्टिविस्ट आसात तांची नांवां आयलीं. हांव घुस्पल्लो की कोणाक कशें म्हजे वटच्यान कितें दिवप कारण जो प्रश्न आसा की तुजो म्हाका आतां समजलो शेवट कट केले ते मी हांवें बरयलो ते कट केले पूण ते तातूंत भितर नाका आशिल्ले खूब आसा कट केले ते बरें आहा पूण तातूंत भितर नॅचरल एसेट्स जावं बाकीचे सगळे एनिमल वेलफेअर हे सगळे म्हाका खंयच्यान लागतले म्हाका कळना पूण तरी आसतना म्हाका कितें समजलें ताचेर आन्सर तूं उलय तेका लागना बसून घेत तुका लागना जाल्यार तेका उलोवन दी. सभापती महाशय जे पळय गोंयांत भितर बऱ्यो सर्विसीस दितात ते NGOज आसतले ते इंडिविज्युअल्स आसतले ज्या लोकांचे अचिव्हमेंट्स जाल्ले आसात जे लोकांक आदर्श आसात गोंयांत भितर हांचे सगळे सन्मान करपाचे म्हाका दिसता पयले फावटी आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान घेतिल्ले आसा. गोवा स्टेटहूड दिसाक एव्हरी इयर करतात एव्हरी इयर ज्या हातूंतल्यान तांणी एप्लाय करना आसतना पसून एप्लाय करपाचे आनीक जायते डिपार्टमेंटांनी सोशल वर्कर NGOज हांचे आमी सन्मान करतात आमचे खातेंय करता पूण ताचे विशयी तांणी जनरलायज करून सांगिल्ले आसा अशे खुबशे लोकांचे म्हाका दिसता की गोवा स्टेटहूड डे जो आमचो रवींद्र भवन मडगांव हांगा जाल्लो त्या दिसाक किमान 30-40 अशे NGOज आणि इंडिविज्युअल्स हू हॅड कॉन्ट्रिब्युटेड इन द डेव्हलपमेंट अँड प्रॉस्पेरिटी ऑफ गोवा वेर एक्नॉलेज्ड अँड तांकां सन्मानीत केल्लो. म्हाका दिसता आनी एक फावटी हांव अशेंच 11th year of government of India 11th year of the Modi सरकार 11th year of मोदी सरकार जेन्ना आमी सेलिब्रेट केला तेन्ना परत एक फावटी 30-40 NGOचे परत एक फावटी मोठो सन्मान केल्लो आसा. आमच्या डिपार्टमेंटाच्यो कांय स्किमी आसात आता ज्यो आमच्या सोशल वेलफेअरान भितर आमकां लागतात तुम्ही आता स्ट्रीट प्रोविडन्साचोय म्हणून एक उल्लेख केलो त्याचे बरे काम करता म्हणून आमी ताचो सन्मानय केल्लो आसा. ताका बेस्ट सोशल वर्कर किंवा बाकीचे जे ताका फावो जातात ते ताच्या NGOकय दिल्ले आसात. इंडिविज्युअली दिले ते जालेच ज्या वेळार तो बरें काम करता ताचे कडेन आमचे बरे हे आसा. तशेंच आमचे स्टेट अवॉर्ड्स जे पर्सन विथ डिसेबिलिटीक आसात ते बेस्ट एम्प्लॉयर जाचे आपले स्वताचे एक एम्प्लॉयर म्हणून तो आपल्या कामगाराक काम दिता तांकां आमी करतात बिईंग डिसेबल. बेस्ट NGO इन डिसेबिलिटी कॅटेगरी म्हणजे 50,000चे ताका दितात 50,000चे बेस्ट NGOकय दितात. बेस्ट PWD एंटरप्रेन्युअर 50,000चो रिवॉर्ड ताकाय दितात सन्मान करतात. बेस्ट PWD म्हणजे पर्सन विथ डिसेबिलिटी एम्प्लॉईज ताका 50,000ची ही 4 अवॉर्डां आमी एका बरोबर दितात. वर्सांतल्यान आमी अशी खुबशी अवॉर्डां जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसतले आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान भितर तांकां संलग्न आसलेल्या NGOज जे आमचे डेस्टिट्यूट्स जावं बाकीचे सिनियर सिटीजना खातीर काम करतात अशे कित्येक जाणांचो आनीक समाजा भितर बरें वावर करतात तांचे खातीर दितात. आमी ह्या वर्साक परत एक फावटी प्रत्येक तालुक्यांतल्यान एक बेस्ट सोशल वर्कर म्हणून काडटात ताचोय सन्मान करतात. पूण हे सन्मान आसा तांकां एप्लिकेशन करचें पडटा आनी ताणें एप्लिकेशन केले नंतर आमी हांचो सन्मान करतात. तुवें नांवां घेतल्यात ती खूब बरी नांवां घेतली आसात आनी समाजा भितर तांकां मान प्रतिश्ठा आसून गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तांचें खूब योगदान आसा. निश्चितच कांय प्रमाणात तांणी एप्लाय करपाक जाय ना जर जायत एप्लाय करना आसतना ज्या ज्या कॅटेगरीन भितर ते बसतात ते आमी काम तांकां सन्मानीत करतलेच. आमचे उम्मीद केअर सेंटर उम्मीद डे केअर सेंटर म्हणून एक स्कीम आसा त्या स्किमीचे गेल्या त्या वर्साक शाराव लायन्स ट्रस्ट म्हणून आसा अत्यंत बऱ्या प्रभावीपणान ते काम करतात आनी ताणें फक्त आमच्या जाणट्या खातीर ती स्कीम राबयली ना ताच्या व्यतिरिक्त स्वता जावन केले. आमी तांकां सन्मानीत केल्लो आसा. संकल्प से सिद्धी ह्या कार्यक्रमान भितर तांचो सन्मान केल्लो आसा. आमी एक स्कीम काडली आसा होम फॉर पॅलिएटिव्ह केअर म्हणजेच ज्या हॉस्पिटलांनी जे खुबशे म्हणजे ज्या वेळार हॉस्पिटल तांकां घरा धाडटा की ताचो इम्प्रुवमेंट ना हेल्थान भितर आनी तांकां तुमी बरें वायट जाता ते घरा कडेन व्हरा म्हणून सांगता तेन्ना आमच्या
फॅमिलीचेर एक मोठो आघात जाता की ताका ड्रिप्स कशे लावप, ताका म्हणजे ऑक्सिजन कसो दिवप किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गजाली असतात. त्या खातीरच आमचे एक इन्स्टिट्यूशन्स आसा जे मेडिकल सगळे प्रोफेशनल्स आसात तांणी एकठांय येवन एक दिलासा पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर म्हणून काडले आसा. तांचो पयर आमी सन्मान केलो की बरे तरेन ते कार्य घेतात. ह्या पेशंटाक स्वताक व्हरतात, कुटुंबाचो एकय सदस्य नासतना तांकां बरे केअर घेतात, तांचोय आमी सन्मान केल्लो आसा. आमचे अनेक स्टेट अवॉर्ड फॉर बेस्ट एनजीओ बाकीचे सगळे हे जातात. तुम्ही आता सजेस्ट केल्ले आसा म्हणून दुसरे खंयचे अजून पर्यंत आमी काम केले ना अशा लोकांकय सन्मान दिवपाचे कार्य आमी निश्चितपणान करूया. तुम्ही जर म्हाका सजेस्ट केले की ह्या कॅटेगरी भितर अजून पर्यंत प्रोत्साहन दिवपा खातीर आणि तांचे कॉन्ट्रिब्युशन अजून पर्यंत उजवाडार आयले ना जर जाय जाल्यार स्कीम करूया आणि तातूंत भितर तांकां सन्मानीत करूया. Yes. Just one request, as the minister is agreeing, only one request, establishment of this NGO facilitation and resource center in both the districts. You speak to the Honorable Chief Minister, to identify any unused government buildings. There are several now, so just kindly give me a thing on that you will consider it. स्पीकर सर, बरे गजाल आसा. आमकां जर अशे अनयुज्ड बिल्डिंगो आसले जर जायत, म्हजे कडेन खूबशे अशे डेस्टिट्यूट किंवा आमचे दिव्यांगा खातीर काम करपाचे खूबशे एनजीओज फुडें येतात. फक्त जागा अभावी आमकां तांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करपाक मेळना. हांव इतकेंच मागतां की जे एनजीओज चलयतात तांणी आपलो रिकॉर्ड्स बरोबर दिवचो, ऑडिट टायमार करून घेवचे आनीक ज्यो आमच्यो एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसात त्यो घेवच्यो. कांय वेळार आमी खंयच्याय थोड्या जे एनजीओ चलयतात तांचे जाग्याचेर जर गेले आणि तांकां पळयले जर जायत जाल्यार तांचें नांव गांव पत्तो कांयच ना. ते म्हणटात की आमी तांकां स्ट्रिटा वेल्यान हाडल्यात आनी तांचे सरनेमूय कळना, तांचे आधार कार्डय ना, ते गोंयकार आसात काय भायले आसात हें आमकां कांय कळना. हांव इतकेंच ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, जे आमचे ग्रांट्स घेतात त्या सगळ्या ग्रांट्स घेवपी एनजीओनी आपले रिकॉर्ड्स मेंटेन करचे, कारण हाचे जेन्ना ऑडिट जाता तेन्ना जबाबदार आमी आसता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, की कोणाचो पत्तो नांव गांव पत्तो कांयच नासतना, तांचे नांवूय कांय वेळार नासतना जर आमी हे ग्रांट्स दिले जर जाय जाल्यार आमकां आन्सर करचे पडटा जेन्ना ऑडिट येता तेन्ना. म्हणून तुमच्या ह्याच प्रस्तावाच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, आमी दिल्ले फंड्स बरे युटिलायज केले, युटिलायझेशन सर्टिफिकेट टायमार दिवपाच्यो आनीक जर अकाउंट्स बरोबर दिले जर जाय टायमार तुमकां ग्रांट्स मेळटले. हे हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता.